आवे मारिया आफोन्सो हाणें ही तियात्राची कार्यशाळा घडोवन हाडली, जातून आमची आजोसीची तशींच मांदूरची भाव भयणांनी भाग घेतलेलो आसा. आनीक ही कार्यशाळेन भाग घेवन आमचे भितर जी लिपून आसलेली एक कला ती आमकां भायर काडूंक एक संदी मेवली, हातून दुबाबूच ना. मुखेल सोयऱ्याच्या नेटान आमचे मोदी हाजीर आसलेलो भोव मानेस्त प्रिन्स जॅकॉब, आमचो विगार मानादीक फादो आवे मारिया आफोन्सो, कार्यशाळेक मार्गदर्शन केलेलो मानेस्त मायकल ग्रेशियस, कार्यशाळेन वांटेकारां जालोली भुरगीं, तरणाटी आनी वाडलोली भयणी आनी भावांनो, सगल्यांक तुमकां देव बरी सांज आवडेता. तुमचे मुखार आमी दवरता 6 देखावे. तर पयलो देखावो तुमचे मुखार घेवन येता ही सुपुल्लीं भुरगीं. तो ह्या इश्टागतीचेर कसलो देखावो आमचे मुखार ती दवरता ते आमी पळोवया. आगो, तूं म्हाका कशें सांडून वताय? तूं जाणा न्हू, तुजें तोंड पळयल्या शिवाय म्हजो दीस वचना. हांव कशें रावतलें तुजे विणें? हांव कितें करूं? म्हाज्या दाराच्या ट्रान्सफर लंडनाक जाला, म्हाकाय वचपाक नाका. आय मिस यू टू. राव, हें कितें? हो उगडास आहा? आमी दोगांयनी पयले फावट फोटो काडलेलो तो. तुज्या उगडासाक म्हाकोडे आनी कसलीच निशाणी ना. म्हाजो फोटो तुकोडे आनी तुजो फोटो म्हाकोडे. After 5 years, एट लास्ट हांव लंडनाक पावलें. कितलो प्रयत्न करून आयज हांव मेवतलें म्हणून आस धरून हांव येयलां. दोनिया, म्हज्या इश्टिणीक आयज तूं म्हाका मेवय. 5 वर्सां हांवें काडली तेजें तोंड पडलें ना शिवाय. एक्सक्यूज मी, तुमी मिस्टिका पेरेरा म्हणटा ताका वळखतात? हे नाव खंय आयकलेलें न्हू? वय, आयकलां अशें दिसता हांवें न्हू. ना आमी ताका पळोवंकूच ना. ट्राय करात न्हू. ना आमी पळोवंकच ना. सोदून म्हाका सामकोच वाज आयलो. कितें करूं तें कांय सजमना. Come, let's have fun. Yes, come. Hey, what's up? Yes. Doing, huh? तुम्ही कोण? हांवें तुमकां वळखोंक ना. ताका पळयलेलें कशें दिसता न्हू? हय. ह्यो वाज हें आनी कितें पडलां? हें जावन आहलें म्हजें इश्ट. दोनिया, आर्गा तुका. पयलेच फावट येवन तेका हांवें पळयलें. म्हाका दिसता हीच ताची वाट आसतली म्हूण. हांव फाल्यांय गायतलें, पूण तेका मात कळोंक दिवपाना की हांवूच तेजें इश्ट म्हणून. म्हाका चोवंक जाय की इश्टाको चिकता या गोर. The next day. आज तें येयल्यार पुरो. गोंयान काम मेळोन वरान इंडियान काम. तूं तेका कशें हाडटलें? Hey, राव. हांवें तुका
पळयलें कशें दिसता. तूं कोण? हांव तें तुजें इश्ट. ते 5 वर्सां पयलीं तुका सांडून तूं म्हाका गेलेलें तें लंडनाक. तो खूब उगडास जायलो ना म्हाका. पूण तुजो स्वभाव पळोवन मोल सगळें दुखलें. सॉरी सॉरी. हांव नकळो आनी तूं म्हाज्या फ्रेंडाचें पेन म्हणून. आय मिस यू. मेलबा आनी ताचे सांगाती आनी तांकां टॉपीक पडलेलो तो फुडारी गोंय सांबाळूंक जाय. तर ती आमचे मुखार कितें दवरता ती आमी पळोवया. हांव एक आमचे गांवचे सोशल वर्कर. आमच्या गांवांत आमचे पुर्वजांचे दायज, दोंगर, काजू, पणस, माडा हे सगळे काबार जायत वेता तें हांव पळयतां. म्हाका खूब दूख भोगता हें पळोवन. पूण हांव एकटेंच. म्हाका आनी कोण म्हज्या आदाराक नात. म्हाका आदार जाय. म्हाका हे प्रॉब्लम सॉल्व करपाक एक सोल्युशन जाय. सो हांव वेतां सेंटर फॉर सोशल जस्टीस हांगासर हो आमचो प्रश्न ताचे फुड्यान मांडूंक. हांव एक माद्र. आमची गोंयचीं भुरगीं बायलो मात पासून सुरक्षीत ना. रस्त्यार वयता थंय मोहाली चेडे. मायग्रंट्स भोंवता ते आमच्या लोकांक सारकेच सोतायता. चोडवां सवें किरम्यो, बलात्कार आनी किडनॅपिंग खूबच वाडलां. देखून हांव सिस्टर मारिया फुडें सरल्या. आदार दी म्हाका देवा. हांव आमच्या गांवकाराच्या नांवान आमच्या गांवच्यो जे प्रॉब्लेम्स आसात ते घेवन हाचे वयर आमचे प्रश्न सुटावे करूंक येता. आमच्या गांवान डबल ट्रॅकिंग जाता. गोंय आमचें धाकटुलें कोरें पूण ताका हाची गरज ना. हाचेर जायते आमच्या लोकांचेर वायट परिणाम जावं येता जशें की कॅन्सर आनी जायत्यो भिरांकूळ दुयेंसां. हाचे वयर आमकां प्रश्न आमचो सुटावो करूंक आदार मेळोवंक आमी हांगा वता. कोल सगळे गोंयांत कितलो हें करता, डिस्टर्ब करता लोकांक. हांव हो म्हजो प्रश्न घेवन हांगा आयलां. रिसंटली हांव बिचीर गेलोलें पळोवपाक बिचीर आमकां रेंव बरी आसता ती पळोवपाक गेल्यार सगळ्याक चाकोल मेळ्ळा, सगळ्याक खोल वयता थंय कन्स्ट्रक्शन. हो म्हजो प्रश्न घेवन हांव हांगा आयलोलें आसा. चल आमी फुडें या आमचो प्रश्नाक एक सोल्युशन मेळपाक. सर कॅन वी कम इन? थँक्यू सर. सर हांव एक सोशल वर्कर. आमच्या गांवांत आमचे पुर्वजांचे दायज, आमचे दोंगर, काजू आनी हे सगळे आमची फळां दिती झाडां सगळीं कातरून उडोवन थंयसर सगळी प्रॉपर्टीज तेणी लँड डेव्हलप करून थिंगा कॉन्क्रीट जंगल येता सर. आनी थंयची सगळी जिवाणी आमचे सकल सगळे घरांनी त्या सायडीन भोंवता. आमकां तुजो आदार जाय सर. सर आमच्या गांवांत डबल ट्रॅकिंग जाता जाका आमची गरज ना. हाका लागून आमचे सगळे दोंगर तशीच घरां भाटां सगळे पिड्यार जाता. एअर आनी नॉयज पॉल्युशन जावन आमकां खूब भिरांकूळ दुयेंसां जावं येता. आमचे गांवचे लोक मुखार सरूंक खूब भियेतात. पूण हांव लोकां शिवाय आमच्यान कांयच करूंक जायना. सर हांव सिस्टर मारिया. आमच्या गोंयांत खूबच किडनी वाडल्या. चोडवां सगळे बलात्कार, किडनॅपिंग हें चडूच वाडलां. पुलिसेन रिपोर्ट करीत जाल्यार आनी केस घालीत जाल्यार ती केसी वर्सांच्या वर्सां चलतात पूण नीट फावो जायना. सर हांगा सगळ्याक कितें गोंयान हांव येयलोलें बरें वेकेशना म्हणून म्हज्या फ्रेंडा बाराबर पळोवपाक गेल्यार बिची पयलींचे भशेन कांय ना. सगळें डिस्टर्ब जाला गोंय. बिचीर पळोवपाक गेल्यार सगळें आमकां कोल मेळटा. नाका जाल्यार कन्स्ट्रक्शन आसा सगळ्याक इलिगल सगळें चलता थंय. तुमची सगळ्याची क्वेश्चनां सामकी वॅलीड आसा आनी हाच्या वयर आमचे सेंटर जायते उपाय काडटा. आमी केसीस केल्या, RTI फायल केल्या,
पूण त्यो फकत ताज्या फायलीची फायली जावन उरता. पूण तुमी सामकें खबर म्हाका कितें ती खबर आसा ही आमची गोंय हे परिस्थितीर पावता. ना सर सगळी काय आमकां पयलें म्हणल्यार तुमकां 1990 म्हणटा. तुमकां उगडास आसतलो मारियो सुआरीस म्हूण एकलो पुर्तुगालाचो फामाद प्रेसिडेंट गोंयांत आयलो. ताणें गोंयची सोबीतकाय पळोवन तो सामको भुल्लो आनी ताका अशें दिसलें आमी सगळे गोंयकार युरोपियन म्हणून. आनी तें आमकां तेणें तेन्ना युरोपियन युनियनान एक सायन केली की ऑल द डिसेंडंट्स फ्रॉम गोवा दे ऑल्सो बिलोंग टू द युरोपियन युनियन. सो जो कोण 1961 जल्मलो तो मनीस पुर्तुगालाचो म्हणून. आनी गोंयकारांक आमचे एक वेद देखून चिंतून आसतना आपुणूच न्हू पूण आपली फामिली सगळ्या गोरदार फोन करून तो लंडनाक गेलो. सारकें तुजें सर. ताचे कांय वायट ना. तो आपल्या पोटाक लागून बरे जिविताक लागून गेलो. पूण ताणें गोंयचे इलेक्शन चिंतलें तो अशें जावंक पावचें ना. दुसरें म्हणल्यार आमच्या गोंयांत युनिटी ना. खंय कितें जायत चड जाल्यार आमकां भोव थोडो लोक येता मिटिंगेक. पूण पयशे दिवन आपयतो हजारांनी लोक वता. होय सर सामकें सामकें न्हू. आतां तुजे बरें सिस्टर तूं म्हणटा जायते मायग्रंट्स आयिल्ल्या तुमच्या भुरग्यांक त्रास करता. तूं म्हणटा वकेशनाक आयला बिचीस बरे मेळना. तुजो प्रश्न आतां कॉन्क्रीट जंगलां उबी जाता आनी तुजो प्रॉप डबल ट्रॅक जाता. हे सगळे हेच्यावन जायते बाद जालेले आसा गोंयांत. पूण आमी म्हूण कितें करतले? लोकांचो जर आमकां आदार ना जाल्यार आमी कशे फुडें वयतले? ही गरजेची वस्त. आमी कितें तर उपाय घेवपाक जाय. तुमी सजेशन दिया आमी कितें करूंक जाय? सर हाचे सगळें हे चेडवां सगळें करता आनी आमकां जी सुरक्षीत ना ताचे सगळें थोडे स्ट्रिक्ट लॉज करूंक जाता. ते लॉज करपाक आमच्या हातीन ना. ताका सेपरेट कायदो आसता. आमी फकत तांकां सांगूंक जाय. आनी तेणी सांगली तर एका कानान आयकल्यार दुसऱ्या कानान त्या सोडून दिता. आनी कितें आमी शिबिरां म्हणून करता. तुमी लोकांक एकठांय करा, हातरीकारांक सांगा, सगळें एकठांय करा. आनी खबर सांगा तुमकां आमचें पॉप्युलेशन आतां ड्विंडल जाता. तितून क्रिस्तांव लोकांचें 23% आसलें आतां उरला बोथ अंडर 20% येयले आमी. हांगासर पॉप्युलेशन देंवता आनी दुसरे कोणें करता लंडनाक. सो हाचेर आमी विशय घेवपाक जाय. आमी कोण हांगासर धंदे करता कोण वावर करता कसलो व्हडलो धाकटो तांकां आमी सपोर्ट करूंक जाय, एनकरेज करूंक जाय. जाल्यारूच आमी फुडें पावतले. आमकां हे कसलो भेदभाव ना. गोंयकार सगळे हिंदू क्रिस्तांव मुसलमान सगळीं आमी एक हांगा. एक तर आमी व्हडली व्हडली झुजां भाराभर जिखले आनी हेंय आमी जरूर जिखले. होय सर. सो चलात आमी सगळीं फुडें सरुया आमचें गोंय राखोवंक. खुबशे एक्सिडंट जातात पूण हाचें सोंपें सोल्युशन म्हणल्यार म्हाका दिसता आमी सगळ्यांनी तर ट्रॅफीक रुल्स सांबाळले हो प्रॉब्लम सॉल्व जावंक जाता. तर हो जमो आमचे मुखार कितें दाखयता तें आमी पळोवया. हो एक फाटीन वयता तो ती फाटीन वयता. सुप्रिया कितें चाव पिये? कुणाची का तूं चाव पिना? हांव मागीर पितली कित्याक म्हाका जाय ती भितर काम आसा. कुणाची का पाय अजूनही भिल्ला तिकाच आसा. आतां पळय 9:05 मिनटां आसा ते भितर न्हेसता आनी तेजी 9:00 तेजी क्लास. हांवूच नको ते केन्ना न्हेसतलें आनी केन्ना कॉलेजीक वेतलें पळय तें. ताका उठोय ना. दादा मातसो वगत जालो भायर सोदता. राव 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 पाय. कितें जालें दादा? टायम कितलो जालो? 9:05 मिनटां आसात. 9:05 मिनटां आसात आनी 5 मिनटांनी तूं कॉलेजीक पावतले? पावतले तर. बाय कितें चाव बी पिये न्हू. नाका गे मामा आमचे कॉलेजीन कॅन्टीन आसा. सदांच कॅन्टीनातली चाव बाय बरी न्हू. केन्नाय घरांतली पिवंक जाय. सदांच तुजें तेंच. भायर सोदता तेन्ना सदांच तुमचो शर्मा आसता. बाय वडिलांची स्वताच आयकूंक जाय. पळय वडिलांचे आयकना जाल्यार म्हणटच फाटीर कितें ना कितें जाता. दादा 5 मिनटां आसा न्हू. मोटरसायकलीची चावी दी न्हय. बसीन वेता म्हणटसर लेट जातलो. पळय पयले सद्याक तूं हेल्मेट घालून नासता वयता. लायसन तुजे लागीं ना आनी वयल्यान बायकीन आनी वयता म्हणटा. आनी वयल्यान ते ट्रिपल सीट वतले.
मामा दाडा म्हाका एक सांग, हेल्मेट घालीतून म्हजें स्ट्रेटनिंग वेचें ना? कितले पयशे दिवन हांवें स्ट्रेटनिंग केलां. आनी पडत जाल्यार हांव पडचें ना, सुसेगाद वेता न्हय. पळय पळय, तूं जावन आसा आमची एकली सापूरबायची तूं. जरी तर फाल्यां कितें तुका जाय जाल्यार आमकां आनी कोण आसा तुज्या फाटल्यान. हांव स्लो वेता, म्हाका कॉलेजीन सगळीं भुरगीं आसतात. बरें बरें, कॉलेजीक जाल्यार कॉलेजीक वच. घे ही चावी. थँक्यू दादा. सुसेगात वच बाया, सुसेगात वच. बरें बरें. ह्या चेडवाची देवानूच ताका राखल्यार पुरो. ह्या चेडवाची आमकां सदांच भिरांत दिसता. दुनिया ताका बरे भाशेन कॉलेजीक वच आनी बरे भाशेन परत घरा हाड. हांव म्हज्या फुडल्या कामाक लागता. चल बेगीन या, क्लासीन पावूंक जाय. कितें जालें? तूं फाटल्यान कितें उलयतालें? काय नाही सदांचे ते बायकान 3 जाण गेली पडत बी एक्सिडंट जाताना जाल्यार पडली आमी, पडोंक ना मुगो, पावोंक ना तूं कॉलेजीन. एक्सिडंट जाले जाल्यार अगो जावचो ना गो, चलात बेगीन या. चलात बेगीन या. आयज आमकां बेगीन सोडल्या टिचरी. खूंय तरी वचोंक जाय, म्हाका जाल्यार घरा वचोंक नाका. खंय या शिड्डोना या. शिकतना बरें. चल या न्हय. अगो एक बायका 3 जाण बसतली सकाळीं येवंक ना. अगो तुमचे लायसन्स ना मुगो. आगो थिंगा जाय ते शॉर्टकट वाटो आसा. या न्हू नो एंट्रींतल्यान बी. मेवचें ना गो, पुलिसाचो जाल्यार ताका चलोन येवं दी. हांव नको बाबा, तूं सांगलें जाल्यार मेळया. चल वेट पिड्यार करी नाका. शिका आमकां कोणे फोन मारून हॉस्पिटलान यो म्हणून सांगलें. कित्याक आपयलें काय आमकां? हांवूच नको कित्याक आपयल्या ती. चल या आनी पळोवया आमी कित्याक आमचे आपयल्या. बायक बा कांय जावंक ना मुगो. नको, देवानूच ताका राखल्यार पुरो. ओके चल बेगीन. तुम्ही आमी क्रॅबीची माय पाय. तुम्ही क्रॅबीची माय काय? होय कितें जालें बाय? आमच्या क्रॅबी कितें जावन आमी क्रॅबी आणि ताची 2 इश्टिणी मोटरसायकलीन येता आसतना तांकां एक्सिडंट जालो. आनीक म्हजी दुयें कितें जाला? सांग डॉक्टर, म्हजी दुयें कितें जाला? उलटा ताका चड कांय जावंक ना. ती दोग जाणां फ्रेंडा ताची आनी ते बायकीन वेताना तांकां थोडो चड पडोन मार बसला आनी वयल्यान तांचे लागीं हेल्मेट ना. वयल्यान 3 जाणां आसलीं आनी लायसन्सूय ना. पळय हर्षिका, पळय आमच्या बायन कितें केलां पळय तें. आमी सांगलेलें ताका हेल्मेट घाल म्हणून, तेवूय ताणें घालूंक ना. राव हांव तांकां घेवन येता. बाय सॉरी दादा. क्रॅबी तुजो हात फ्रॅक्चर जाला आनी म्हाका जाय तुवें टायमार तुजी वखदां घेतली आनी तुजो सारको कुयदाद घे. बरें डॉक्टर. पळय कितें जालें पळय तें. आमी तुका सांगलेलें हे ट्रॅफिक रूल फॉलो कर म्हणून. तुवें एकूय रूल फॉलो करूंक ना, देखून तुका हें जावंक पावलें. सॉरी मामा, बाय. दुसरे फावट आनीक अशें करचें ना. आमी तुका सदांच सांगतालीं पळय, बरे भाशेन सुसागत वच, सुसागत घरा यो. तुजी चड मस्तेपणां जाल्यात. सॉरी दादा, आनीक हांव कशें करचें ना. म्हजे भाशेन आज जायतीं तरणाटीं आमचेय मोदें आसतलीं जे आपल्या आवय बापायचें सांगणें आयकना, तांचें सांगणें आयकन आसलेल्यांची भास करतात आनी म्हजेच भाशेन असले अपसुयेक तांकां घडटात. ट्रॅफिक रुल्स ती फॉलो करिना. तर आमचें एकूच मागणें तुमकां सगल्यांक, फॉलो ट्रॅफिक रुल्स. मोगाल प्रिन्स जेकब आयच्या सुवाळ्याचो मुखेल सोयरो. मोगाल फादर आवे मारिया आफोन्सो आमचो विगार. तशींच आमचे मोदें आसात आमची PPC मॉडरेटर एंड वायस मॉडरेटर. आनी तुमकां सगल्यांक इश्टा इश्टिणीनो देव बरी सांज हांव दिता. तियात्राचे कार्यशाळेंत हांवें वांटो घेतला आनी आतां तुमकां म्हजो अनुभव सांगूंक हांव उबी आसां. म्हज्यान म्हणूं येता आमच्या विगारान ही तियात्राची कार्यशाळा आमच्या गांवांत करून आमकां एक व्हडलें भाग फावो जालें म्हूण. ताणें आमचेर व्हड उपकार केलो. हे 10 दीस खंयच्यान गेले तें कांयच कळोंकूच ना.
सर मायकलाक आमचे दिनवास. ताणें आमकां मोगान पासियेंसान खुबूच उर्बेन ही कार्यशाळेंत भाग घेवंक तेंको दिल्ल्यान. आमच्यान आसलोले कोलेक ताणें जीव हाडलो. तियात्राचो इतिहास आमचे नदरे मुखार हाडून तियात्र प्रकार कितलो ग्रेस्त तें आमकां जाणवलें. तियात्रा बाबतींत आमी जायतें शिकलीं. तियात्रांत अभिनय वो एक्टींग करपाची रूच आनी मोग ताणें आमच्या काळजांनी ओतयलो. हाका ताका दोकोल मारिनासतना नॅचरल एक्टींग करूंक शिकयलें. माचयेची आनी माचये भायली शिस्त आमकां पटोवन दिली. माचयेर कशे परी उबें रावंक जाय, कशे परी डायलॉग डिलिव्हर करूंक जाय, कशे परी भावना वो इमोशन्स दाखोवंक जाय. ताळो मॉड्युलेट कसो करप, व्हडल्यान ल्हवान, रागान आनी मोगान कशें उलोवप हाचे विशीं आमकां मार्गदर्शन दिलें. जायत्यांक आमकां स्टेज फियर आसलो. हे कार्यावळींत आमची भिरांतीचेर आमी जोयत व्हेलें. कांतारा विशीं आमकां शिकयलें. कविता वाचून करूंकूय मार्गदर्शन दिलें. ही कार्यशाळा सर मायकलान एकदम प्रॅक्टिकल कशी केली. आमकां एकूय दीस वाज आयलोच ना. जोरी दर दिसा आमचो वेळ सांजे 6 ते 8:15 मेरेन आसलो जाल्यारूय आमी 9 जायसर हे कार्यशाळेंत शिकतालीं. सर मायकल, आमी कालच्यान तावन तुका दिनवासता आनी ताच्याच तियात्रांत वांटेकारां जावंक दोळ्यान तेल घालून रावता. देव बरें करूं. सारकें आवय बापायक आनी वडिलांक मान दिवचो. तर हाचेरूच बसून उरलेलो आपलो देखावो. म्हाका कितें करचें कांयच समजना. जॉनिसिया आमचे मात लेकून आयकोना ना म्हूण ते आमकां आवय बापोय कशी मान लेकूच दिना. वयकले बा, म्हाका आमच्या दोगांय भुरग्यांची खूब भिरांत पडल्या काळजान. आतां अर्दे वर जालें हांव ताका जेवणाच्या मेजार रावतां. जेवण थंड जायत वता. पळय मातशी खंय आसा ती. हांवें जमायमाक सांगलेलें ताका वचो ना पळय म्हणून, पूण हांवूच नगो तेवूय भितरूच उरलें दिसता. मातशें बेगीन वच. जमायमा, खंय पावलीत तुमी? तुमचो दादा पळय बेश्टोच म्हाजेर तापता. येवात बेगीन जेवणाक. मामा पळय डॉनिसियाक ते फोनाचेरूच हा. केन्नाच्यान आपयता तेका. म्हाका शिकोवंक जाय. जमायमा कितें तूं मामीक सगळ्या दीस म्हाजी कंप्लेनी सांगता. कंप्लेन बॉक्स न्हीचे तुका सांगलेलें गो मामीक सांग म्हणून. मातशें काम हा म्हण म्हाका. आनी मामा तुका रावोंक कळना तुका सांगना म्हाका मातशें फोनार काम हा म्हणून. जॉनिसिया तुका दिसता हो टायम कितलो जाला तो आतां? केन्नाच्यान हांव तुमकां आपयतां, केदोळच्यान उलो मारतां. दाडा तुमचो बेश्टोच म्हाजेर जावता. सदां तुमकां लागून हांवें उतरां घेवपाची दाडा कडल्यान. जॉनिसिया, हांव आतां अर्दे वर जालो ह्या मेजार आसा. तुमकां जेवणाक रावतां पूण एक दमतो दोगांचोय पत्तो ना. मामाक हांवें जमायमाक मामान धाडलेलें भितर आपोवपाक, तेवूय येवना. पूण आतां परतून तूं मामाक परते दिता. मॅडम हें हांव कितें पळयतां? तुमची भुरगीं तुमचें एकूय उतर आयकनात. हांव मुंबयच्यान गोंयान विजो घेवन पूण 4 दिसांक आयलोलो. पूण हें कितें पळयतां हांव भुरग्यां सोबत तुमच्या? म्हजीं भुरगीं मात अशीं करिना ना. दीदी तूं आमचे मदीं पडनाका. तूं तुजें पळय. जॉनिसिया, व्हडल्याक मान रेस्पेक्ट दिवपाक जाय. हीं उतरां तांकां नो ती तुका सोबना तांची उतरां. मायपाच्या फाटल्यान सॉरी देवाच्या फाटल्यान माय बाय आमचो देव. पयला न्हय माव, तांकां कितलेंय सांग ती मात लेगूत कानार घेयनात. तांकां आनी कशें सांगो हांवूच नको. पळयात, तुमी तुमच्या भुरग्या पासून कितलो कश्ट करतात आनी तांकां जाय नाका आसलेले वस्तू हाडून दितात आनी ती तुमकां लेखिनात वो तुमचें आयकनात. ताका लागून हांव सगळ्या टायम मागतां की तुमचे माय पाय तुमी रेस्पेद मान दिवंक जाय. किंबली आनी ताचो जोमो तुमची मुखार घेवन येतात आपलो देखावो आनी ताका विशय दिलोलो.
सोशल मिडियाचेर फ्रेंडशीप. ह्या दिसांनी म्हाका एक चेडूं फेसबुकाचेर भेटलेलें आसा आनी तेच म्हजें काम. आयज एकल्याक पटोवपाचें, फाल्यां दुसऱ्याक पटोवपाचें, तांची गिरेस्तकाय घेवपाची आनी उपरांत तांकां सोडून दिवपाचें. हाय माय लव. हाय बेबी, हाव आर यू? कसो आसा तूं? हांव आसा बरो. तूं कशें आसाय? हांव आसा बरें. पळय मोगा, कितलो टायम जाला आमी ऑनलायन डेटिंगाचेरूच आसाय. आतां आनी म्हजे लागीं जायना. आमी मेवया न्हू. वय मेवया, पूण केन्ना तें तूं म्हाका सांग. जेसन तू कोणा लागीं उलयता? हांव कोणा लागीं उलयतां? बेश्टोच तू म्हाका खोटी मार नाका. हांवें आयकलां भितर सांग तू कोणाक उलयतालो तूं म्हाका तो. बेश्टें दुबाव नाका क्विन्सी. खरें हा तें सांग म्हाका. क्विन्सी, तूं म्हाका दुबावताय? येयलो दीस तुमच्या घरांत किरकिर किरकिर, बसल्यार किरकिर, उबो रावल्यार किरकिर, न्हिदल्यार किरकिर, उठल्यार किरकिर. हें कितें चलना? दीस रात किरकिर. सांगशी तुम्ही म्हाका आयज कितें जालां तें? कितें जालें काय विचारता? तुजो भाव म्हाका खोटी मारता. तूच ताका मातसो सोजमाय. किरणा, पडे न्हू. पळय तूं काजार तरी मोगान जाला आनी तुमच्या घराब्याक भुरगीं आसात, जाल्यार फोनार तूं कित्याक उलयता चेडवा लागीं? तूं तुज्या लिसांग कर पळय. तुका पडलेलें ना तें. हेंचे बरें गेल्यार हे आमची फाटी घेतात. आशिफा, तूं आयज क्लासीन फोनार कोणा लागीं चॅट करतालें? कोणा लागीं न्हू गो? खरें सांग, हांवें तुका पळयलां तूं कोणा लागीं तरी चॅट करतालें. सांगला न्हू, कोणा लागीं न्हू. आशिफा, तूं जाणा न्हू लास्ट टायम तुका कितें जालेलें तें? जाणा, बरो उगडास आहा म्हाका. आशिफा, ती मिस्टेक तुवें रिपीट करूंक जायना. तसलो कांड परतून आनी म्हाका नाका. बरें सायबा. जेसन, पळय, आनी हें ऑनलायन डेटिंग उपकारचें ना. म्हाका तुका मेळोंक जाय म्हणल्यार जाय. तूं कितेंय कर, पूण म्हाका मेळोंक यो. जर फाल्यां तूं गार्डनांत 4 तर म्हाका मेळोंक येना जाल्यार आनी म्हाका फोन करपाची गरज ना. हांवें तर आयज म्हाका मेळटा का पयलो? कितलो वेळ जालो? कोण तूं? तूं जेसन? म्हणल्यार इतलो टायम हांव कोणाचो मूग कोताल तर तूं? आय सायबा, तूं काजारी आनी 2 भुरग्यांचो बापूय आनी वयल्यान म्हाज्या वाल्या चेडवाक तूं मोगान उडयता. शी, फसलें हांव सायबा. आशिफा, तूं हांगा कितें करता? किंबली, तूं हांगा? तूं हांगा कितें करता आनी हो कोण? किंबली, हांवें तुजें आयकूंक जाय आसलें. हांव फसलें. ताचे मोगान पडलें. ताचो फोटो पळयलो सोशल मिडियाचेर आनी हांव ताच्या मोगान पडलें आनी आयज हांव सारकेंच फसलें किंबली. आशिफा, तुका हांवें पयलेंच सांगलेलें लास्ट टायमचे भाशेन परतून आयकून नाका म्हणून, पूण तुवें म्हाजें आयकूंक ना. पयलो हाजो परिणाम हो तुमी देखावो पळयला. हो देखावो पळोवन तुमकां कॉमन आयला सोशल मिडियाचेर कितें जातात तें. तुमचे सवे अशें घडना जावच्याक चतूर रावात. ह्या वेळार हांव मागतां आमचो गांवचो विगार फादर आवे मारी आफोन्सो हाणें आमचे मुखार येवन आपलें मन उगडू. आयचे सांजेचे मुखेल सोयऱ्याचे नात्यान आमचे मदीं हाजीर आसात भोवमानेस्त प्रिन्स जेकब. तेच भशेन माचयेर बसतली मानेस्तां कार्यशाळेचे फुडारीपण घेवन मार्गदर्शक जाल्लो आमचो भाव मायकल ग्रेशियस. भयणीनो, बाबानो, इश्टा इश्टिणीनो, ही कार्यशाळा तियात्राची करपाचो एकूच हेतू आसलो. तो म्हणल्यार आमच्या ह्या ल्हाना सवी, तरणाट्या सवी, भुरग्यां सवी तियात्र माचयेचो मोग तांच्या काळजा बोनांत रिगोवंक आनी हें करता आसतना आमच्या तियात्राचो गिरेस्त अणभव आनी इतिहास जो आसा ताची जाणविकाय तांकां दिवंक. आनी हें करता आसतना जायते वस्तू ह्या 10 दिसांनी मायकल बाबान तांच्या मनांत घाल्यात. कशे भशेन तांणी एक्टींग करूंक जाय, कशे परी गायनां गावंक जाय, कशे भशेन संवाद वो डायलॉग
ते कशे भशेन मारूंक जाय उता डेलिव्हर करूंक जाय आनीक जायते तांकां ताणें ह्या दिसांनी शिकयलां. जेन्ना आमच्या ल्हानांक ह्या तियात्राचो मोग लागतलो तेन्ना ह्या तियात्राक फुडार आसा अशें म्हाका जरी दिसता. आनी ह्याच मनान हांव जंय वेता थंयसर गांवच्यांक घेवन हो एक गिरेस्त प्रकार आसा असलो संवसारांत आनी खंयच ना. हो तियात्र हो प्रकार एकदम गिरेस्त, तो मरूंक दिवंक फावना, तो चालू उरूंक जाय. कित्याक एका तियात्रांत आमकां जायते भाशेची शिकवण मेळटा. तियात्रांत सुमार 15 कांतारां आसलीं जाल्यार 15 विशय आमच्या दोळ्या मुखार आसतात. ती तियात्राची काणी आसा आनी ती काणी चलता आसतना जेन्ना आमी गंभीर जाता, सिरियस जाता, मदेंच थंयसर आमकां हांसोवपाक कॉमेडी भितर सोदता. असले आनी दुसऱ्या कित्यांतूच ना, नाटकांत ना आनी कित्यांतूच आसना. फकत ही एक तियात्राचें खाशेलपण, खेरीताय तियात्राची. आनी हे पासत तियात्र आयज मेरेन चलत आसा आनी तो चलत रावप एकदम गरजेचें. आयज ही कार्यशाळा करून जरी आमचो गांव ल्हान तरी हांगासर 30 अदीक भुरगीं तरणाटीं वाडलेलीं आयलीं. आनीकूय येवंक जाय आसलीं, पूण तांकां दुसरे फावटी केन्ना आनीक एक वर्कशॉप करीत जाल्यार ती येतलीं. फुडें आमी पयलेच फावटी जेन्ना कितें करता हें म्हाका दिसता हें आमच्या गांवांच्या इतिहासान हें पयलेंच वर्कशॉप, एक कार्यशाळा तियात्राची. म्हणटच इतले जाणांनी येवन ती जैतिवंत केली, म्हाका एकदम बरें दिसलें. आनी आयज तुमी तांची आवय बापूय आनी सगलीं घरचीं सोयरीं पळोवंक आयल्यान. आतां थोडेशे ल्हान देखावे तुमच्या दोळ्या मुखार तांणी करून दाखयल्यात ऑन द स्पॉट. आनी तांणी तयार केल्लो एक देखावो आसा, तो आतां हे उपरांत आमकां पळोवंक मेळटलो. पयले सुवातेर हांव सगल्यांक दिनवासता ह्या कार्यशाळेंत वांटेकार जालोल्यान. तुमी जर नासलीं जाल्यार आयची कार्यावळ जावची नासली. म्हणटच तुमकां सगल्यांक आमी काळजांतावन दिनवासता. म्हाका सगल्या लागीं ह्या आमच्या भुरग्यांक शाबासकी दिवंक व्हडल्यान एक ताळी मारूं. तेच भशेन तांच्या आवय बापायनी तांकां, कित्याक ही कार्यशाळा रातची जाताली, आवय बापूय तांकां पावोवपाक येतालीं, परत व्हरपाक येतालीं. जायतो तोकस तांणी काडला. तांकांय बीन आमी काळजांतावन देव बरें करूं म्हणटा. ह्या पॅन्डेमीक सिट्युएशनाचेर तर हो जोमो आमकां कितें शिकोवन दिता ती आमी ताच्या देखाव्यांतल्यान पळयता. कसलो म्हूण काळ येयलो, कोविड-19 पॅन्डेमीक सगळें हालोवनूच उडयलें. मनशाक तशेंच आख्या संवसाराक. आनी शाळा तर सगल्यो चालल्यो. गव्हर्मेंटाचें हें पळय नोटिफिकेशन आयलां ऑनलायन क्लासीस दवरूंक. आनी दुसरो मार्ग म्हूण आसा खंय, कितेंय जावं. पूण म्हाका दिसता जायते आमचे भुरग्यांक हो आडखळ जातलीशी. पूण कितें करूंक जाता, शिक्षण तर बंद दवरूंक जायना. आसूं दी, आमकां गव्हर्मेंटाचें नोटिफिकेशन येयलां त्या प्रमाणे भुरग्यांक हांव एक मेसेज धाडटा. बाबा कितें जालें गो? पळय रे, हो कुसलोलो जाला मरे रियलमी. मामाक सांगलेलें म्हाका नेवो हाड म्हणून आयफोन, अजुनूय हाडूंक ना मरे तें. हांवें सांगलोलो तें म्हाका आयफोन 13 जावो म्हणून. तूं जाणा त्या स्टेशनरांत आयफोन 13 आसा. हे हरयाली होय, हांवें सांगलें मामीक म्हाका आयफोन 13 जावो म्हणून. तेजो बाय नुस्त्याच्यो बोट्यो हे करून ताका आयफोन दिलो आनी आमची मामा दाडो लंडन आसून आमकां अजूनय आयफोन मेळना. कसलोच फायदो ना, कोणाक पयशे दोत्तात म्हणून देव जाणा. हय, इतले पयसो वयताय काम करून भुरग्यांक खुशी दोत्तली म्हणून आनी आमकां जाय तेच मेळना. शी सायबा, ह्या पॅन्डेमिकाच्या वेळार कितें
दीस जाता म्हणून कांय सोजमना. पयले गव्हर्मेंटान म्हणलेले 1 दीस लॉकडावन, त्या मागीर 3 दीस आनी त्या मागीर 15 दीस जाले. आयज म्हाज्या लागीं काम ना. घरान कशें चलतलें तें म्हाका कांय सोजमना. आनी त्या भायर बायलेचो बरोच कोर्स जाला. तिका कोवीड जालेलें. जे वखद 50 रुपयाक मेवता ते अजरांनी जावंक लागले. आनी हांव चिंता आतां कशें चलतलें घोराबें. दादा वय बाय. म्हाका शेजारचे वेली सांगताले या कोविड पॅन्डेमिकाक लागून थंय टिचऱ्यांनी डिसिजन घेतला ऑनलायन शिकोवपाक आमकां. ऑनलायन? हय बाय ऑनलायन. आनी म्हाका फोन जाय आहले. फोन या आनी मुसान हाडून दी. म्हाज्या लागीं काम ना आनी आमी आतांच कोर्स केला बरो. जाल्यार हांव कितें करूं? तूच सांगतालो मरे. बाय ना वयर काड आमचें शींक आनी कितें म्हणून. जाल्यार मोबायल नासतना हांव शिंकतलें कशें? बाय म्हाका कांय सांगनाका. म्हाका फोन जावो म्हणजे जावो. कितें करून तें तूं पळय. बाय या वेळार काम ना. घडी कोणा लागीं मागूंक पडटलें. टर्रेन काडून हाडूंक पडटलें बायक लागून. तेच्या निसाव ऑनलायन कंटिन्यू जावपाक लागून. बाबा उठ रे. 8:30 जाली. क्लास स्टार्ट जावपा पावली. टायम कितलो जाला गो? 8:30 जाली तर. वय 8:30 जाली. राव गो मातशें. वस्तोन दुनियो. क्लास जॉईन जाला हांव तुजी. मातसो तुजो मोबायल दी. Good morning, students. गुड मॉर्निंग टीचर. ओके, आयज तुमकां हांव एक नवो कॉन्सेप्ट शिकयता आनी ताचो कॉन्सेप्ट म्हणल्यार रिलॅक्सेशन टॅक्निक्स. ह्यो रिलॅक्सेशन टॅक्निक्स आमी कशे भाशेन वापरूंक जाय, कित्याक लागून त्यो गरजेच्यो हें तुमकां आयज कळटलें. चिंता नायकात आं. ओके, इट इज एन effective skill that reduces symptoms of stress and decreases the incidence of illnesses such as high blood pressure and heart diseases. Morishka, तुका समजूंक आयलें न्हू कितें शिकयलां तें? वय वय टीचर समजला. कितें प्रश्न आसल्यार विचारून फाटीं फुडें जायनाका. बरें टीचर. ओके, फुडें या. The relaxation starts from lower part of the body and progresses up to the facial muscles in such a way that the whole body is relaxed. Valenkina, जाप दिनाशे ऑनलाइन तो आसा ते दाखयता. Valenkina, सॉरी मिस मायकूच ऑन जायना आसलो. मायक ऑन जायना. ओके, वॉटेवर. तुका कितें शिकयलां तें सोजमोक येयलां न्हू? वय मिस वय सोजमोला. ओके, बरें आसा. फुडें वचया. Deep breathing is used along with muscle relaxation to calm the mind and relax the body. तर सोजमोता भुरग्यांनो तुमकां सोजमोक येयलां आयचें लेसन. अटेंडन्स काडटा. तुमी सगळीं तुमचें नांव काडलां तेन्ना प्रेझेंट म्हणाका. मॉरिस्का प्रेझेंट टीचर. ओके. Valenkina प्रेझेंट मिस सॉरी मिस मायक चलना म्हाजो सामको. ओके. ऑलविन. बाबा तुझे नाव ऑलविन. बेगीन यो. अटेंडन्स काढले. ऑलविन. ती काढता. बेगीन यो तुका दाखवता मी. कितें तें कांयच कळना. ऑलविन. प्रेझेंट मिस. अरे सगळो कशात आसो निर्लो काय खूब भितरसान धांवन येयला रे. ह्या भुरग्याचें कितें तें कांय म्हाका कळना. ऑनलायन टिचींग जावन हेका सारकोच चान्स पडला.
देवाक खबर कितें करतात, कितें आयकतात आनी कितें पळयते. आसूं दी, बरें आसा भुरग्यानो. फाल्यां तुमचे टेस्ट. तर जे कितें तुमकां शिकयलां ते फाल्यां तुमकां टेस्टांतल्यान तुमी म्हाका आन्सर करून धाडचो. आनी एक मात अर्दे वरूच मेवतली हां टेस्ट तुमकां आन्सर करूं. तर तुमी सगल्यांनी तयार जावचे. सगल्यांनी आयकलां? वय टीचर. आयकलां सगल्यांनी? वेलम की ना? ओके ओके ओके. सी यू टुमॉरो. ही आणि टेस्ट आणि ऑनलाईन होई मरे बाबा. मोगळ टेस्टात बुकूच ना. हांव आनी टेस्ट खंयचे दिवं? चल नाव शिकोवंक लागता माझे. आम्ही गुगलाचेर मारी आणि आन्सर बरो. ह्या नेटफ्लिक्स ऑन करता माझे. हांव ते एशनराक सांगता. हांव तुका कॉल करता म्हणून टेस्ट घालता. एग्जामीचो वेळ जालो. एग्जामीचो पेपर भुरग्यांक धाडटात. गुड मॉर्निंग स्टुडंट्स. गुड मॉर्निंग टीचर. हांवें हो ऑनलायन पेपर तुमकां धाडलेलो आसा. सगळ्याक मेळ्ळा न्हू? वय टीचर. बरें आसा. आतां सारकी 8:30 जालेली आसा. सारकी 9 जाताच तुमी म्हाका हो पेपर धाडचो. ओके? कोण किती सेट केला रे बाबा. काय कोण मरे पेपर. एक पुणे आन्सर नोटबुकार आहा. काय शिकवई नाही. म्हाका जाल्यार सगळें कळटा. बाबा कोणाकूय फोन मार. हांव मॉरिशकाक मागता फोन. ते शिकला आसतले. हय ते इस्कॉलर न्हू तेका सांग. हांव चोयता एशनार फोन काडटा जाल्यार. तो न्हिदोन आसता न्हू गो सकाळचो. हॅलो कितें गो. आगो म्हाका आन्सर सांग गो मातशे. काय कळना मुगो. हॅलो उठलं रे. हांव नको गो आन्सर. हॅलो उठला. धाड गो. ना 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 टाइम जाता. मातशें म्हाका आन्सर सांग मरे. तू आनी यो म्हाका कशें धाडटा तुका वॉट्सॅपार हांवें. हय बाबा जाणा मी पण जाणटा म्हण. तेणें सांगला फोन उबाला तेणें. पळयता धाडटा जाल्यार. जालें हांव धाडटा. आगो तो पळय कितें सांगता तो. पावलो ना हुई. तेका क्वेश्चन दिलाय तुवें मिसीन. ते आन्सरूच मेवना थंय. वय रे काय मेवनाय ते हांवूय पळयतालें पण गुगल क्लासरूमाचेर. ओके स्टुडंट्स. निमाणी 2 मिनटां तुमकां हांव दिता. ह्या 2 मिनटां भितर तुमी तुमचो पेपर सबमीट करचो. कितें सांगू गो. कोणें धाडूंक ना. कितेंय धाड कितेंय धाड. ABCD बरोवली धाड. तशेंच करता. तू नंबर वेलम की ना? वेलम की ना? मिस 2च मिनटां वेलम की ना? तू तुजो पेपर सबमीट कर. ऑलवीन तुम्ही दोगांच उरल्यात आनी तुमी दोगांनीच पेपर सबमीट करूंक ना. बेगीन सबमीट करात. ना जाल्यार तुमकां हांव सारको 0 दिता. धाडलो मिस. ओके ओके दॅट्स बेटर. हांवें धाडलो. कितें म्हणून धाडला जाणा मुगो. आय लव यू टीचर. हांवें तिका सगळे अल्फाबेट आनी नंबर धाडलाय. शी कितें हें भुरग्याचें. मॉरिस्का व्हेरी गुड. तुका तुज्या टेस्टान खूब बरे मार्क्स पडल्यात. हांव चड खुशाल. थँक्यू टीचर. वेलंकिना ऑलवीन हो तुमचो पेपर आनी तुमी कितें बरयला. सदांच तुमचें तशेंच. मिस ते काय ना हांवें क्वेश्चन पेपराचेर धाडला तें. एक बाजून आन्सर आसपाचो एक बाजून ना मगे तितून. सारकें. हे ऑनलायन सिट्युएशनाचेर भुरगीं घरांत बूक ओपन दवरून आन्सर करूंक शकतात. हाचे लागीं आमकां क्लियर इन्स्ट्रक्शन्स दिलेले आसात
की एप्लिकेशन टायप क्वेश्चन्स भुरग्यांक घालूं आनी असलेच हांवें दाखलेले. तुमकां तर लेसन्स बरे तरेन पडलेली जाल्यार तुमी आयचो ही एग्जाम आन्सर करतली आसली. पूण तुमी कशी करतली? तुमी तर क्लासींत केन्ना एटेंटिव्हूच आसना आनी आतां हो निकाल. अशेंच जाता. आमी म्हणटात पॅन्डेमीक जाला, पूण पॅन्डेमिकाक सोल्युशन ह्या शिक्षणाचेर आमकां फावो आसा तें म्हणल्यार ऑनलायन एड्युकेशन. ह्या ऑनलायन एड्युकेशनाचो बरो उपयोग करूंक वापरुया. न्हय टिचर शिकयता तेन्ना दुसरी कामां करून व दुसरे न्हिदो काडून आमी हो वेळ वगडावचो न्हय. Adar mai pace Tornate Vive uzvarace Tornate Cambe gora piace Tornate Udar desace Tornate goran ek voltaci mor Tornate gauci udor got kor thakur Bore kor pace mon tornate anta sosur Gorant gawan sukaci vauntasur Tornate goran ek voltaci mor Tornate gauci udor got kor thakur Ore kor pace mon tornate anta sosur Dorant gawan sukaci vauntasur Rotlo Apleazo Mânășacă cara dilo Apleazo soimban Munșacă canto ilo Cive mondir Sau cum dilo Cive mondir Tor rakia povir por Nosha korun kurdoina kai boston Marsu genchiun sambar tuje vodpon Na toru de tono surya kupani votsot girasol Cive mondir tor rakia povitr bol Nosha korun kurdoina kai boston Mansuge jiun sambar tuje vodpol Na toru de tono surya kupani votsot girasol Na toru de tolo surya kupani votsot girasol आणि कितलो वेळ पण ह्या हारशा फुड्यान निर्वतले गो तू. वेळ पळयला तुवें? वेळ पळयला कितलो जाला तो? कॉमेस्टेची किरकिर हांव किरकिर करता? वय पुरो करता शेर
बाय आयक म्हजें ह्या वर्सा तूं 12वेक आसा आनी रोखडीच तुजी एग्जाम येवपाची जाली आनी मामा दाडाक जाय तुवें 92% घेवन एग्जामीन बऱ्या मार्क्सांनी पास जालेलें आनी तूं तर मजाकीन शिकपाक बरें आसा. येस बाय आय विल डू माय बेस्ट. येस दॅट्स लायक माय गुड सिस्टर. आनी म्हाका तुजेर पुरो विश्वास आसा. हॅलो बॉस. हॅलो बॉस. कोण जसली सर बॉस बॉस म्हाका माल जाय आसलो बॉस. मात जाव मरे तुका. वय वय बॉस. मात जाव तितलो वर पूण बॉस म्हजे लागीं मतलब पयशे ना बॉस. पयशे ना. ह्या राज्याक पयशांची गरज. जरी तर तुजे लागीं पयशे ना जाल्यार चोरूंक वच. बॉस बॉस प्लीज बॉस. बॉस म्हाका आयजूच दी सर बॉस. आमचे पयशे जरूर फारीक करता बॉस. जरी तर तुका मात जाव जाल्यार चोरूंक वच. ना जाल्यार तुज्या माय बायचें भांगार व्हर आनी बाजारांत विकूंक व्हर. बरे बरे वस्तू बाजारांत विक्रेक दवर आनी दुडू वाड आनी ह्या तुज्या राजाक दी. प्लीज सर. सर प्लीज एकूच दीस दी न्हू सर. हांव तुजे जरूर पयशे हाडून फारीक करता सर प्लीज. जॉस्मिन सांगता तूं अशें कित्याक करिना. तूं म्हजो पार्टनर जावं कित्याक सोदिना. बॉस पार्टनर. वय पार्टनर. तुवें भुरग्यांक धाकट्या धाकट्या तरणाट्यांक ड्रग्स दिवंक जाय. ताका ड्रग्सांचे गुलाम करूंक जाय. आनी जरी तर ते येयना जाल्यार ताका तुवें भायर उडोवंक जाय. आनी ताका तुवें अशें म्हणूंक जाय जे बरे बरे भुरगे आसा पळय ताका तुवें गोंगे म्हणूंक जाय. ताका पिशे म्हणूंक जाय. तांची मेंटेलिटी ताका गिरार करूंक जाय. तेन्नाच तुजी सगळीं कामां जातलीं. हें काम तुजे लागीं जातलें तसली. सर हांव म्हाजी बेस्ट ट्राय करता सर हें काम करपाक. नो ट्राय तुवें काम करूंकूच जाय. सर हांव जरूर हें काम करता सर. डन सर डन. ओके गुड गुड जॉस्लिन. काय हो जावन आसा तुजो माल. गो सर. गो एंड एन्जॉय. सर थँक्यू सर. थँक्यू व्हेरी मच. Hi guys. Hi. I'm back. Let's enjoy. हे ना मुटले टाळले पण. Dude, माल. माल पयले पयशे दी. त्याने दिनाचा रालोचे पैसे. हे तू वडकोता हांव कोण तूं म्हाका वडकोन जाणा. तुजे एकूच ताबड माणूस का जमनीर मारतलो. शी हेंचे आनी सोदांचेच. Dude, chill. आम्ही हांगा एन्जॉय करूंक आयला. तू कित्याक बेश्टो हायपर जाता. That's the spirit girl. That's the spirit. घे तुजे पयशांनी दी म्हाका माल. घे come girl come. Hey girl, do you want to enjoy with me? ती म्हाका तिका केलें ते दिसता तुका दिसता हांवचे बरें एन्जॉय करतले कशें. Just chill girl, just chill. Leave Just me relax and enjoy. Get lost. Just enjoy girl, just enjoy. किती जाता गो तुका. आतांच घेतला लागलो माथ्याकूय मारलो. बेश्टेच एक्टिंग करता. ए पयलीच पार्टी गेला मुगो तेणे. तुज्याय माथ्याक लागलो दिसता. Oh my love, it's not over. रात अजून लांब आसा. Hey, don't act like a drama queen. Life's so good. म्हाका जाल्यार हांव स्वर्गार आहाचें दिसता. मनशा बद्दल हांव वाऱ्यार उडटाचे भाशेन दिसता. म्हाका दोशा जाय. म्हाका दोशा जाय. झाले मोजे काम
जालें. बाय तू ह्या वेळा न्हिदोन आसाय आनी थोड्याच दिसांनी तुज्यो प्रिलिम्स कॉमेंट्स जावपाच्यो जाल्यो आनी तूं असो टायम वेस्ट करताय. ना म्हाका न्हिदोंक जाय. बाय चल उठ न्हय, टायम वेस्ट करी नाका. बेजार कोनाका म्हाका. बाय आम्ही प्रोपोजल मांडलेले पळय ते सगळे कंप्लीट केलेलो. तोच तुम्ही सगळी मजा सांगा ताका समजाय. सरपंच बाब चोड आनी चोड देव बरें करूं. आमी सांगलेली कामां कितलींय तुवें पुरी केली म्हणून. सरपंच बाब आमच्या गोडान ते उदकाचे पायप तुटलेले तेच्या तुम्ही काय करू ना. पयला सांगल्यार तुका आमचे बरोबर राव म्हण. गेल ते ऑपोजिशना भोग आता. करता बाबीक सांगला हांवें तो करतलो तुजें काम ते. सरपंच बाब माझा एक प्रश्न असा. तुझे कितें जालें रे आतां. सरपंच बाब हो प्रश्न जावन आसा आमच्या गांवच्या बांदाचेर आमच्या गांवचे तरणाटे तशेंच भायले तरणाटे येवन ड्रग्स घेतात. कितें ड्रग्स? तुवें पळयना काय तुवेंच कडसून ड्रग्स घेता रे? बाय हे पळोवंकूच नाका. म्हाका दिसता हितून तुवें बगान आसा. बसा सरपंच आसा न्हू तो पळोवन घेतलो. पळय ह्या विशयाचेर म्हाका बारीकसाणेन स्टडी करूंक जाय. हांव सरपंच हांव आसता हातून भिवपाची कसलीच गरज ना. भिवपाची गरज आसा सरपंच बाब. हो प्रश्न जावन आसा आमच्या तरणाट्यांचो ताच्या फुडाऱ्याचो. हाचेर म्हाका एक एक्शन जाय. आय वॉन्ट एक्शन. यू गॉट इट. यू बेटर गेट इट. क्लेफा आसिफा दाडा मामाचो फोन बा आयलो. वय फादर करतात ती फोन. सदांच करतात ती फोन. आणि काय ना तांचे लागलो 94 92 हेच तेंचे खबरो. वाज येयली म्हाका तांची. आसिफा इतले आक्रमक तू कित्याक जाताय? हांवें तुका इतले रागापरीत जालेले केन्नाच पळोवंक ना. बाय तू समजना. मामा दाडा त्याच्याच बऱ्याक सांगतात न्हू फादर. तेका आतां ते गमना पूण जेन्ना बरी पर्संटेजीन ते पास जातले आनी ताका फुडाराक जेन्ना बऱ्याक पडटले तेन्नाच ताका कळटलें. शिकप आमकां एकदम गरजेचें पूण शिक्षणाचो ताण शिकप्याचेर घालप ही चुकीचें. आवय बापायन भुरग्यां कडल्यान एक अपेक्षा दवरप शिक्षणाची ही बरी गजाल पूण ताचेर भार घालप हें सारकें न्हय. आशिफा आतां तुवें फुडें कितें करूंक चिंतलाय? हांवच नको फादर. हांव फुडें कितें करतलें तें. बरे भाशेन चिंत आनी तुजें फुडलें पावल मार. बरें तर हांव येता. फादर आमकां तुजें बेसां दी. देवान तुमचेर आशिर्वाद घालूं. आवय आमचे टॉपर हिंगा सोशे. आज कॅन्टीनाचे मामी पॉकेट मनी चड दिल्यात कितें. कित्याक सतयता गो तेका? स्वतापाचेच ताका आपुणूच स्मार्ट म्हूण सजमता पूण लॉले ते लॉले. गोंय ते आमच्या बरोबर आसना. कित्याक सतयता गो तुमी तेका? स्कॉलर मुगो ते बट लॉले. LOLEM लॉले. ना हांव लॉले न्हू. हांव लॉले न्हू. ना अगो कित्याक बेजार जाताय? तू स्कॉलर मुगो. तुका एन्जॉय करूंक नाका? कोण नाका आमी करतात. असा ना ना तांचे पासून ड्रग्स घेवन म्हजे लागीं जावचें ना. मामा दादाचें नांव सोंपलें काडून म्हजे लागीं जावचें ना. ना ना. आशिफा कितें जालें? जायना म्हजे लागीं आनी. आय वॉन्ट टू क्विट. आशिफा विनर्स नेवर क्विट अँड क्विटर्स नेवर विन. आज आमची पार्टी आसा. तू यो आनी पोले आमी कितली एन्जॉय आनी खुशाल जातात ती. पार्टी ड्रग्स? ना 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 ना. म्हजे लागीं जावचें ना. मामा दादाक जाय शिकून व्हड जालेलें. ड्रग्स घेवन म्हजे लागीं जावचें ना. आशिफा एकूच पार्टी येवन पोले. तुका लायक जायना जाल्यार तूं आनी येनाका. ट्राय जस्ट वन्स. आशिफा जस्ट वन्स. एकूच पार्टी पोले आशिफा जस्ट वन्स.
मॅडम तुवें म्हाका आपयलेले हे किंबली म्हाका तुजे लागीं कितें विचारूंक जाय. सांग मॅडम कितें जालें? तुजो माल तुका कितल्याक पडटा? 4,000. कितें 4,000? होय. हांव तुका 3,500 दिता. कितें आसा तुजे लागीं आतां? होय जाय तुका? होय. घे तुजे पयशांनी दी म्हाका माल. एन्जॉय हॅव फन. माल मेळलो आयज पार्टी दीस जाले आमचे. बरो माल. ते घेवन बसला काय ताचे सदांचेच पेंट आनी मामीक बीन आपोवंक धाडली जाल्यार मोची मामी तर भायर आसा. म्हाका कसलें टेन्शनच ना. तुमी तुमचें पडून घेया. अगो ते आशिफाक पळयला तुवें सामकेंच डिस्टर्ब शे जाला. होय ते ह्या दिसांनी बाबा कॅन्टिनानूच बसून आसता. चड गा तेचें व्हडलें आपूण स्कॉलर म्हूण समजता. चल या आमी. हॅलो बॉस. बॉस आमचो माल ओपलो आणि हे पळय आमचे मालाचे 50,000. गुड जसनी गुड. थँक्यू सर. असलोच मनीस म्हाका जाव. जसनी खरेंच आयचो राजा खूब खुशाल खूब खुशाल. राजा राजा राजा. या हे तुजे व्हॅल्यू जावन आसा. पॅकेज एन्जॉय. थँक्यू सर. थँक्यू. खुशाल नाही? एकदम खुशाल सर एकदम. अरे तू तुझे किती कसला माल खपला? येस गुड गुड. पूण फकत 40,000. 40,000. त्या 40,000 घेऊन या राजा उडाली ना. अगो राजा फुटायचा. राजा तू फुटायचा. अहो तुका केन्ना सोडतो ना. सॉरी सर प्लीज. सॉरी सर म्हाका माफ कर. ना सॉरी ना सॉरी ना सॉरी ना सॉरी. पाको तारी सॉरी म्हणटा. हा तुका हेची सोजा मेवल्याशिवाय रावचें ना. ना सर प्लीज. प्लीज सर प्लीज म्हाका सोड न्हू सर. सॉरी. आज फुल नाईट पार्टी आसा. आणि ऑर्गनायज करता गोंयचो ड्रग्साचो राजा. म्हाका सोड सर. ना सर प्लीज. जॉसलिन सर. प्लीज सर ना. बॉस. जाण आज फुल नाईट पार्टी आसा. आणि कोण ऑर्गनायज करता खबर आसा? गोंयचो ड्रग्स किंग. येस कम लेट्स एन्जॉय. बाय कितें जाला? तू कित्याक जेयना? रूच ना म्हाका. रूच ना? थोड्याच दिसांनी तुजे एग्जाम येवपाच्यो आसात आनी तू जेयना जाल्यार कशें शिकोवंक जातलें तुजे लागीं? वाज कित्याक काडटा म्हाका? बाय लीव मी अलोन. सरपंच बाब फाटले मिटिंगेक हांवें एक प्रश्न हाडलेलो. तर ड्रग्सावर ताच्यावर कितें एक्शन घेतला तुमी? अरे ड्रग्स बाकाय चलोना. तू कांयच काय उलयता बेश्ट पयशे कोत्ता. इशू तुका खबर आसा? तो इशू जावन आसा तुज्याच वॉर्डान आनी म्हाका दिसता तुका बीन हापटो पावता म्हूण. अगो कित्याक धाकता? येयलेले पड धाकता मुगो तूं. बस बस. बसा बसा सरपंच आसा न्हू तो पळयतलो. कितें पळोवन घेता तो? कांय करूं ना. कांय एक्शन घेवन तेणे हेचेर. होय कायदो आमी आमच्या हातान घेवंक जायना. आमी पुलीस खात्यान केला. पुलिसेचे काम ते पडयतले. येतात ते पेट्रोलिंगाक. आणि तुका सांगता जरी तो थिंगासर कोणूय दिसलो जाल्यार पुलिसेक फोन कर ना तर म्हाका फोन कर. तुवें भिवपाची कसलीच गरज ना.
करू तें म्हाका कांयच समजना हांव कितें करू तें. क्या बी तू कितें म्हणटाले न्हू? होय डॅनिस, आज कितलो तेंप जाली आमी ह्या लंडनच्या शारांत आसा. आमी गोंयांत या न्हय प्लीज. तू जाणाय न्हू आमी हांगासर कित्याक लागून येयल्या तें? हांव जाणा आमी हांगासर जोडूंक आयला म्हणून. तू जाणा आमचें घर ल्हान आनी आमच्या शेजाऱ्यांचे केद्दे व्हडले घर जाय. तुका नाका आमकां व्हडलें घर मेळलेलें बरें मोठो आनी आमच्या बायांक लागून आमच्या भुरग्यांक लागून बरें लायफ. पण म्हाका जाय डॅनिस. पूण डॅनिस हें की आवयचें कालीच कितलो तेंप म्हूण आमी जोडीत रावतलीं. म्हाका म्हज्या भुरग्याचो उगडास येता डॅनिस. प्लीज म्हाका गोंयांत व्हर न्हय. फोन कर न्हू तांकां. फोन केलोलो हांवें पूण तांकां कॉलूच लागना. हांव ट्राय करता पळोवया. ओ पळय लागलो. घेतल्यार पुरो. रिंग जाता. दादा हॅलो दादा कशें आहा गो? दादा कशी आसात तुमी? आमी आसात बाय बरी. तुमी कशी आसात? आमी आसात बरी दादा. बाय तूं बायेचो परामर्श बरे भाशेन करता मू? वय मामा. गुड. व्हेरी गुड. आनी ताका रातचें न्हिदूंक वयच्या आदी पिवंक दूद दिता न्हू? वय मामा. पळय ते पावची 12वेक आसा आनी आतां तेच्यो प्रिलिम्स पावच्यो जाल्या. म्हाका तेणे 95% घेतलेले जाय. ताका रातचें न्हिदूंक वयच्या आदी दूद दी आनी सकाळीं उठल्या उपरांत फुगोवंक घालून बादाम मात दिवंक विसरो नाका. बरें मामा. बाई कडेन फोन दी न्हय. जायते दीस जाले ताचे लागीं उलोवंक ना. ओके मामा. बाय. मामाचो फोन आयला. तुज्या लागीं उलोवंक सोदता ती. बेगी बायले. बाय म्हाका फोन. बाय बाय केवा कितें जालां? मामा म्हाका दिसता बाय न्हिदला. ह्या टायमार? वय मामा. ओके नो प्रॉब्लेम. मामा तें सोड. दाडा पळय कितलो हँडसम दिसता तो पळोवपाक. What about me? Look, I have straightened my hair and all, huh? बोय तू आमची सदांचीच ब्युटी क्वीन मामा. मागीर? दाडा मात पयलींच्यान आनी हँडसम जाला. दाडा हँडसम दिसता. उलयता तुज्या दाडाच लागीं. थँक्यू. बाय तू बरी चिंतेस दिसता. काय जावंक ना दाडा काय जावंक ना. हांवें धाकट्या बायक बरेच पावटी फोन केला पूण ते म्हाजे फोन उखली ना. सगळें सामकें आहा न्हू गो. वय दाडा ह्या दिसांनी ताच्यो एग्जामी लागीं पावल्यात न्हय. सो म्हाका दिसता ते स्टडीज घेवन मातशें बिजी आहा आसतलें. बाय तू म्हाज्या लागीं सोत उलयता न्हू गो. वय दाडा. काय भियेत हायड करनाका. बाय केवा कितें जालां? सांग बाय. भिवपाची गरज ना. उक्तेपणी सांग आमकां कितें जालां तें. मामा सांग म्हजे तुवें कितें जालां? इतली चिंतीस कित्याक दिसता तूं? मामा म्हाका दिसता आमचे बाय कितें जालां तेका? मामा म्हाका दिसता आमचे बाय ड्रग्स घेता. ड्रग्स? काल हांवें तुमकां एक गायन शिकयलेलें तें तुमकां उगडास आसा न्हू. आयज तुमकां हांव आनीक एक गायन शिकयता. बसात पयलीं बसात. सुसेगाद बसात. सुसेगाद बसात. बस बाय. व्हेरी गुड. आनी आयज हें नवें गायन तुमकां शिकयता. तुमी सगळीं म्हजे बारा म्हणात. God's love is so wonderful. God's love is so wonderful. Oh, wonderful love. आता आम्ही गायन करून म्हणूया. तुम्ही म्हणाल ना म्हजे फाटल्यान. God's love. आता is so wonderful. God's love is so wonderful. God's love is so wonderful. Oh, wonderful love. Very good. सगळी ताळयो मारा.
बसून ड्रग्स घेतात मॅडम आणि तातून म्हजी होय 2 दीस जाले ही खबर म्हज्या कानार पडल्या पूण तातून मध्ये तुजी भयणूय ड्रग्स घेता ही खबर नासली म्हाका. प्लीज मॅडम कितें तरी कर न्हय मॅडम प्लीज. होय कितें तरी करूंक जाय कितें तरी करचेंच पडटलें. बरें क्लेफा तूं चिंतेत जायनाका दुखापूस आनी सुसेगाद घरा वच. हांव कितें तरी करतां कित्याक अप्रोच आमच्या तरणाट्यांचो आनी तरणाटे आमच्या देशाचो फुडार. देव बरें करूं मॅडम तुका चड आनी चड देव बरें करूं. सरपंच कसो आसा तूं? आसा बरो तूं कसो आसा सर? आसा बरो. मागीर सगळे सामकें आहा न्हू? होय गोड आसा सगळे हांव आनी म्हजे पंच सगळे तुज्या फाटल्यान आसा सर. तशें जावपाक जाय. इलेक्शनाक 2 म्हयने उरल्या. काय मिस्टेक नाका म्हाका. आमी आहात न्हू सर तुज्या फाटल्यान. आनी कसलो आदार वजावो इलेक्शनाक? तूं जाणा सर न्हू कितें तरी जायच पडटा म्हणून. पूण सर हांव त्या हेका लागून आयलो सर टेंडर घातलो पळय न्हू सर. टेंडर कोरया रे. टेंडर ना कित्याक भिला तूं? सगळे तुजे पंच आनी सरपंच म्हाज्या सांगात आसूंक जाय. ना तो निमणो तुकाच हांव पंचायतीक बरो दिसतलो तूं ना न्हू पंच करून उडयतलो. सर पळय तर जाता जाल्यार म्हाकाच दी सर टेंडर दिवया आनी टुर्नामेंट बाबा करता? सर बरो उगडास केलो तुवें. सर आमचे गांवचे भुरगे फुटबॉल टुर्नामेंट करूंक सोदताले सर. व्हेरी गुड. तांकां जाय तितले टुर्नामेंट करून दी बीट शो करून दी कांय प्रॉब्लेम ना. पयशे आमी जाय तितले वाडोवया. पूण निमाणो गोल म्हज्याच गोलान जावपाक जावो. ओके सर. ओके गोल तुज्याच गोलान पडटलो सर. व्हेरी गुड. येवपाची कसलीच गरज ना. जावया. सर बरें सर. तरी तर हो टेंडर म्हाका मेळ्ळो ना जाल्यार म्हाका कितें पयशे दाखयता. सर म्हज्यान भितर येवंक जाता? हॅलो क्लेफा कम इन. कशें आसा तूं? हांव आसा सर. बसून घे. थँक्यू सर. मागीर कितें प्रॉब्लेम? गव्हर्नमेंट जॉब एप्लाय केलो? ना सर. काम जाय? ना सर. शेजारी त्रास करता? ना सर तशें कांयच ना. सर कितें म्हाजे खोबरेक आयलां? ना सर तशें म्हणून जाता सर. पूण हांव आयज तुजे फुड्यान एक व्हडलो प्रश्न घेवन आयला सर. प्रश्न? तुमचे ते सगळे प्रश्न आमी सुटावे केल्या. तुमकां कसलो प्रश्न उरला? सर आमच्या गांवचे तरणाटे त्या फाटल्या बांदार बसून ड्रग्स घेतात सर. ड्रग्स घेतात? आमचे कॉन्स्टिट्युएन्सी पळय ड्रग्स घेता? हांगा चड बारीक बारीक खबरो म्हाका अश्योच पावतात आनी येदो व्हडलो कांड जाला आनी कोणेच म्हाका एक मिटी देखून मारूंक ना. आतांच पुलिसेक फोन करून विचारता कितें जालां तें. सर हांव आनी शामीन NGOची शामीन हांव त्या पुलीस स्टेशनान गेलेले सर. पूण ताणी कांयच एक्शन घेवंक ना. पुलीस स्टेशनान गेल्लेले आनी ताणें एक्शन घेवंक ना? राव ताका कितें जाता हांव दाखयता. हांगा सोड एक ऑफिसर एका फोनार म्हाका दिनी म्हणटा आनी कितें करता तें पळयता आतां. हॅलो इन्स्पेक्टर चड सर्वीस वाडल्या. पुलीस स्टेशन सोडून लोक म्हाज्या दारान पावला ड्रग्साची कंप्लेन येता म्हणून आनी तुमी आधी हात धरून बसल्या. कसलें काम करता तुमी? म्हाका अर्जंट पेट्रोलिंग कर आनी सगळे कांड जाता ते बंद जालेले जाय. जाणा तूं तातूंत कितें आदेल तें वालपय ट्रान्सफर मागीर थिंगा बसोन काम वचें. ओके लेफा डोंट वरी अबाउट एनीथिंग. हांव तांकां सगळे उलयलां. ते पेट्रोलिंग करतले आनी सगळे रिपोर्ट म्हाका दितले ते. तूं सुसेगाद घरा वच. भिवपाची कसली गरज ना. ओके सर देव बरें करूं. ओके लेफा वन सेकंड. कितें जालें सर? हांवें आयकलां तूं कॅटेकिस्ट म्हूण इगोर्जेन? होय सर. आनी उतानूय आहा? होय सर. तुज्या वांगडा जायतीं भुरगीं आसलेलीं न्हू? होय आसात सर. कितें आसा जाणा हांव हे फाटी इलेक्शनाक आतां 2 म्हयने उरले आनी तुमचो सगळ्यांचो आदार म्हाका जाव आनी चड करून तुमच्या पाद्रीकाराकूय सांग. हांवें आयकलां तो आमच्या हल्याक लागीं दवरना म्हणून. सांग ताका मातशें. हां बरें सर. चल बरें करून चल डोंट वरी. ही आनी कामां आमकां ड्राफ्ट बिल्डिंगाची. राजा राजा सर हांवें सांगलेले 2 म्हयने इलेक्शन उरल्या सगळे धंदे बंद जावपाक जाय म्हणून. ही भुरगीं
ही आयज कालची माझ्या देरान पावली ते शामीन एनजीओ घेऊन पुलीस स्टेशन गेली आणि पाद्रीक सांगतेली असले एकठांय लोकांक करून माझ्या दारून हाडटेली असे जाल्यार माझे रेप्युटेशन माझे राजकारण माझे सगळे केला ते सत्यानाश जातले मागीर हांवें कितें करपाचें सर तू एक काम कर तू कर्नाटका वच ना तर काश्मीराक वच जाय थिंगा वच सगळो दीस बेस रावता येवची कशी गरज ना चल ओके चल तूं सांगता जाल्यार हांव वेता तशें जावपाक जाय आयक नाका जायना पूण एक इलेक्शनाक म्हाजी गरज ना मरे राजा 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 तूं बेश्टोच बेजार जाता आयक आमकां दोगांयकूय एकामेकाची गरज आसा दोगूय जाण एके भाशेन वसत तर जाल्यार सामके मोबायल पावतले ना तर जमनीर पडटले ओके सर चल अंडरग्राउंड जा थँक यू फादर. देव तुका कृपा दिवं यो बॉस कितें जालां यू लुक सो डिस्टर्ब येस फादर. फादर तुका कशें सांगो म्हाका कांयच समजना. फादर आमच्या गांवचे तरणाटी ते फाटल्या बांदार बसून ड्रग्स घेतात फादर आणि तातूंत म्हजी भयणूय आसा फादर. देवा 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 कितें जालां हें आतां त्या तरणाट्यांचें म्हाका कांयच सजमना. हांव फाल्यां पणजे ड्रग्स जावन आसा एक समाजाचो व्हडलो प्रश्न. आयचे तरणाटे हे ड्रग्स घेवन आपले जिवीत पिड्यार करतात. I'm so happy. Very happy. Nosza poreponaci asza. Nosza z Bogu kasia. Nosza kuszalka i cibisza. Cibi takle do pojskuta, sodu sanduka bunta. Kuszalka jedna wojta, sorga loron pawojta. Cibi takle do pojskuta, sodu sanduka bunta. Kuszalka jedna wojta, sorga loron pawojta. Nosza, oj skurni rasza. Nosza, poreponaci asza. Nosza, z Bogu kasia. Nosza, kuszalka i cibisza. Nosza. I will miss you. No, I can take it no more. Oh, माझं लास्ट सल्यूट तुमका, my good friends. Oh, माझं लास्ट सल्यूट तुमका. I will miss you. Oh God. Bye. Adios. Bye. आशिफा, सेनिफा, म्हाका तुमचो उगडास येतलो. म्हाका तुमचो खूब उगडास येतलो. चलत आनी कितें रावू नाकात वचत. सॉरी आय एम व्हेरी सॉरी. कित्याक म्हजे लागीं तुमकां सारवार करूंक गडोंक ना. खरेंच
आयज तुका फाल्यां म्हाका कितें जावं ह्या संवसारान आमी बरें जिवीत जिवंक जाय जशें बरी हो राजा असलें जिवीत जियेता हो जावनच राजा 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 आनी तुमी जावन आसा म्हजी परजा तुमी जावन आसा नशाचे गुलाम बाय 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 सी यू आम्ही रोखडीच मेळची गोंय त्या मॅडम म्हाका कितें करचें कांय समजना काल रातीच्यान बाय घरा येवंक ना मॅडम प्लीज डू समथिंग पार्टी वाचली ना म्हाका कांयच खबर ना मॅडम ताणें म्हाका कांयच सांगूंक ना पियानाका क्लेफा आमी या ताका सोदूंक मेळटलें तें राव त्या आदी फादराक कॉल करून पळयता कोणे मॅडम हॅलो फादर हॅलो देव बरो दीस दिवं फादर तुका देव करपा दिवं फादर आशिफा गांवच्यान घरा परत येवंकूच ना खंय कितें ते ड्रग्स पार्टीक बा गेला काय कितें कांयच खबर ना फादर आमी थंयसर बांदार वचोंक भायर सोदेरी आसा बरें तर हांव येता बरें फादर क्लेफा या आमी मेळटलें तें तूं कित्याक धास्ती काडटा आसा आसतलें कोणाल्या फ्रेंडागेर बाय बाय कितें जालें तुका बाय दोळे उगड बाय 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 दोळे उगड न्हू बाय बाय मामा दारान फोन केला हांव कितें सांगतलें बाय दोळे उगड न्हू बाय बाय प्लीज दोळे उगड न्हू बाय पुलीस कंट्रोल रूम बाय पळय न्हू मॅडम माझे बाय दोळे उगडना पळय न्हू मॅडम प्लीज तेका सांग न्हू मॅडम दोळे उगड म्हणून क्लेफा उठ क्लेफा आसिफा सोंपलें आय एम सॉरी क्लेफा द होल वर्ल्ड इज सॉरी आख्खो संवसार दुखी जाला ह्या ड्रग्साक लागून कोणाक आपलो धू ना जाल्यार कोणाक आपली पूत ना जाला कोणाक आपलो भाव ना जाला कोणाक आपली भयण ना जाल्यार पूण हें सोंपतलें जाल्यार ताका एकूच उपाय से नो टू ड्रग्स वय से नो टू ड्रग्स से नो टू ड्रग्स आयकोंक येवंक ना फोर्सान म्हणा प्लीज तुमकां सांगता जशें आमचे सवय जाला तशें तुमचे सवय जायना जा से नो टू ड्रग्स आनी एक फावट ऑनलायन म्हणा से नो टू ड्रग्स Chive mondir tour rakia povir po Nausha golur kuduroina dai vostra Mansu gekti un samar tuje morto Na torude dorosuya kupani bozot hiraslo Chive mondir tour rakia povir po Nausha golur kuduroina dai vostra Mansuge un samar tuje vorko Na dorude dolosuja kupani vocot hiraslo Na dorude dolosuja kupani vocot hiraslo आजचे चीफ गेस्ट आणि एक डिसिप्लिन्ड महत्वाचो गरजेचो भाग तियात्राचो
प्रिन्स जेकब. फादर आवे मारिया म्हजो आदलो पादवीगार, अजून ताका पादवीगारच म्हणटा. म्हज्या मोगाळ वर्कशॉप पार्टिसिपंट्स आनी म्हज्या इश्टा इश्टींनो, जे झाड मातयेंत आसता तें झाड फळां दिता. आमी गोंयकार आनी आमची गोंयकारांक आमची तांबडी माती आसा. ह्या मातयेंत आमी रोमोंक जाय. आनी ही माती म्हटल्यार आमची संस्कृताय, आवर कल्चर. आयज एक सुरवात जाल्या तुमकां. हांव जाणा बरी सुरवात जाल्या. आनी जे मेरेन फादर हांवें आसा, जी सुरवात जाल्या ती शेड्यार वचूंक वो थंड जावंक तो दिवचो ना म्हूण हांव जाणा. कित्याक फाटली 8 वर्सां म्हजो पादवीगार कसो हांवें ताका पळयला आनी कित्यान ना कित्यान तो हें काम मुखार व्हरता. तूं जावन आसा तियात्राचो कोडो रूपकार. यू आर द ट्रू फेस ऑफ तियात्र. तुजी व्हडवीक हांवें करप म्हणल्यार मुयेच्या तोंडांतल्यान होतयाची व्हडवीक. तुजे तियात्र सदांच रिती मानसुगेचे आनी सदांच बरे देखीचे आसतात. तूं ज्या टायमार तियात्र सांगता त्याच टायमार तुजो तियात्र सुरू जाता. सर, तूं आयजूच न्हय पूण ह्या 10 दिसूय आमचे सांगाता आसा कसो दिसलो. कित्याक सर मायकल आमकां सदांच तुजें एग्जाम्पल दिवन शिकयतालो. आमी सगळीं तुका आमच्या सांगाता पळोवन खूब खुशाल. हांव तुका सगळ्यांच्या नांवान देव बरें करूं म्हणटा. फादर हावे मारेन जेन्ना म्हाका फोन केला ताका येवंक जाता म्हणलें तुवें फोन मारला आनी हांव येयना. फादर हावे मारिया आनी म्हजी आमी जात कितलींच वर्सां जितलेय तो गांवांत गेला तितल्याय गांवांनी म्हजे तियात्र दाखयल्यात. आयज भुरगीं हांगासरलीं सगल्यांक भुरगींच म्हणटा. एज इज जस्ट नंबर. ओके, एज इज जस्ट नंबर. तो नंबर 91 तो 1 काडल्यार 9 जालो, हो 1 उरलो 9 जाता तशें. सो हांवें तुमकां 6 दिसता म्हाका 6 टॉपीक दिल्ले आनी ते दिल्या आनी 15 मिनटांनी तुमी तयार केल्या. नाव जस्ट इमॅजीन जरी तर 15 मिनटांनी तुमच्यान कितें उबें करूंक जाता जाल्यार म्हजे भाशेन 1 म्हयनो प्रॅक्टीस करता तियात्र जाल्यार कितें करूंक जावचें ना. वंडर्स. मायकलान खूब तोकूच घेतल्या, म्हजो कलाकार तो, आनी तो जाणा हांव मातशें चड स्ट्रीक म्हणजे आय एम फॉर डिसिप्लीन. डिसिप्लीन इज मस्ट. ज्या पंगडान डिसिप्लीन ना, सिस्टम ना, तें कांय जायना. यू हॅव टू वॅल्यू टायम. हांव एक्टरांक मडगांवां जर तर 5:30 बस सुट्टा, म्हजी बस 5:30 सुट्टा. एक्टर येवंक ना हांव सोडून वयता. तो मागीर टॅक्सी मारून येता 500-600 फारीक करून. पूण नेक्स्ट टायम हांवें 5:30 सांगलो जाल्यार तो 4:30 येवन उबो रावता. एक पावटी म्हज्या तियात्राक चोग आर्टिस्ट येवंकूच ना. शिवोली तियात्र मडगांवसून आमी 9 वचपाचे आसले रातीक. पावस पडलो सांवड्डे ते वाटेन, ते कलाकार येवंकूच ना. आतां ती तियात्र शिवोली. एक्टरांक म्हणलें चल या. आतां हें सगळें म्हजे लायफ भाशेन झगडटा. चोग जाण ना कितें करतलो. एकलो ड्रामर ना, एकलो मेन सोल्फिस्ट ट्रम्पेट सॅक्सोफोनिस्ट ना, आनी 2 जाण एक्टर ना. शिवोली गेलो, थिंगा लोक बोल्ला, तियात्र कॉमेस केलो. आतां ड्राम वाजोवपाक मनीस ना, पूण म्हजो बेस गिटारीस्ट आसलो तो ड्रामर एका तेंपार, तेका ड्रामाचेर बसयलो. 2 म्युजिशियन आसता, एक सॅक्सोफोनिस्ट, एक ट्रम्पेटर. सॅक्सोफोनिस्ट ना, ट्रम्पेटराक सांगलें तूंच चलय. आतां हिरो ना, मेन हिरो ना तियात्रांत. म्हजो स्टेज मॅनेजर आसलो, तेका सांगलें फर्स्ट एंट्री मार, आनी तेजो इन्स्पेक्टराचो रोल आसता. तेका सांगलें तूं फर्स्ट एंट्री मार, तुका हांव नाशिक ट्रान्सफर करता. फर्स्ट एंट्री जाली म्हणटच
ताका नाशिक ट्रान्सफर केल्लो आनी एकटो विलियन आसलो तो ना, तो रोल काट केलो, कांय कळोंक ना. आनीक लिमाण्या पड्ड्याक तो हिरो आतां नाशिकसान पत्तो येयलो. याद जालो कोणें कांय म्हणूंक लागलो, लोकांक कांयच कळना, फकत एकटो कोण येयलो आनी म्हज्या लागीं विचार, अरे जेको तो हिरो आसलो तो ना कितें? आमी तो दुबाय गेला. सो दुसऱ्या दिसा तांकां कळलें की आमी तियात्र केलो म्हणून. आमी म्हजो आनी एकटो एक्टर फुटबॉल मॅच पळोवपाक गेलो, थिंगा तो एक्टर येयलो, राती हिरो येवंक नासलो. तो सांगता ताका, मारियो आज तियात्र कॅन्सील मरे. ते म्हणले ना आमी तियात्र केलो. केलो कितको कोतले? हांव ना मरे, हिरो नासलो मरे. सो ताका कळ्ळें, काराको धांवन धांवन येयलो. ताका म्हणलो आपूण सॉरी हां. म्हणजे तुवें सॉरी म्हणल्यार जायना. आतां सपोज हांव तियात्राक थंय वचो नासलोलो, त्या ऑर्गनायझरान भरपूर पयसो म्हणलो, स्टेज घातल्या, सेटींग सगळें हाडलां. फाल्यां त्या कॉन्ट्रॅक्टरान म्हाका सांगलेलें आपण 50,000 देश पेज केला, तूं फारीक कर. म्हणल्यार हांवें करूंक नाका, जावं न्हू. सो हांवें म्हणलें ओके, फर्स्ट टायम तुजी चूक, मिस्टेक. तो ड्रामर सॉरी म्हणूंक येवंकूच ना, येवंक ना. तुजी चूक जाल्यार तूं यो आनी सांग न्हू आपली चूक म्हणून. सॅक्सोफोनिसूय तोवूय येवंक ना. आतां नेक्स्ट संडे तियात्र आहा परतो. हांवें ड्रामर हाडलो, सॅक्सोफोनिस्ट दुसरो हाडलो आनी तियात्राक ते वाजयता येयल्या दोगूय. ड्रामर आनी सॅक्सोफोनिस्ट येयला. जेको ते हांवें म्हणलें आनी ते दुसरी पावस पडटा. म्हणलें पावस पडल्यार तुमी येयनाय न्हू रे. पावस पडल्यार तुमी येयना, आयजूय पावस पडटा, कितें गॅरंटी आसलो तुमी येयत ना येयत म्हणून. सो हांवें म्हणलें एक काम करया, आतां तांकां हाडला, तांकां दाणावपा जायना. तुमी बसाय आनी तियात्र चोय. तांकां बसयलो आनी तियात्र दाखयला. सो हें सांगपा म्हणल्यार कितें, लायफांत शिस्त आसपाक जाय. डिसिप्लीन इज इम्पॉर्टंट. ज्या मनशाच्या आंगान डिसिप्लीन ना, टायमाक वॅल्यू ना, तो मनीस कित्याक उपकार ना. तो हूंय गेल्लो हूंय ना, कितें हाडलें कांय ना. एनिवे, सो भुरग्यांक परबीं, तुमकां सगल्यांक परबीं, तुमी बरी टॉपीक दिले तेजेर केल्या. पूण टॉपीक न्हू ते सिरियस आसल्यार पासून तितूंतल्यान मातशें हांसूंक येवपाक जाय लोकांक. दुसरे फावटी उगडास धरात. सिरियसूच सगळें करूंक जाय म्हण ना. आतां तुजो एक डायलॉग आसलो की आय हॅव स्ट्रेटन माय हेअर, हेल्मेट घाल म्हणटा तेन्ना आय हॅव स्ट्रेटन माय हेअर. पायन म्हणोंक जातालें वय हेअर स्ट्रेटन केला, एक्सिडेंट जाला जाल्यार देन यू आर गोइंग टू बी बँड. सो इज दॅट वे. आतां ती ऑनलायन क्लासीस चलताल्यो, ते चेडूं शिकता तेन्ना फाटल्यान पाय तुवालो बिवालो घेवन फाटल्यान साट करून टिचर पळयता, तो कोण काय म्हण फाटल्यान आतां भोंवता तो. फुडें मागीर ते एकटें न्हिदोन आसलें हिंगा, न्हिदतालें. टिचर म्हणटा आपूण तुमकां रिलॅक्सेशन शिकयता. ते म्हणटा तुवें आयकलां हय म्हणोंक जातालें. आय हॅव ऑलरेडी स्टार्टेड डुईंग इट, कित्याक तें ऑलरेडी न्हिदलां. रिलॅक्सेशन. सो अशें साम पांचशी हिंगा थिंगा आसोंक जाय. बट एनिवे गूड. आनी फादर एक रिक्वेस्ट तुका, आतां तूं आसा, तूं जाणा कला तांच्या भुरग्यांची एक रिक्वेस्ट कितें, म्हयन्याक एक पावटी तरी न्हू ह्या भुरग्यांक म्हाका दिसता तांचे मदें कोणें कितें तरी बरयतलो. एक स्मॉल 5 मिनिट 10 मिनिट प्ले पासून न्हू. आयताराक मीस काबार जालें ती भायल्यानूच, ती सायडीन स्टेज आसा थंय पासून मंथली एक आफ्टर संडे मास जाल्यार तेंचे आवय बापूय आसतात. एक 5 मिनटां एक ताक ल्हानशें नाटकुलें करून घेवपाचें. कित्याक आतां शिकयलें आनी शिकलें आनी काबार जालें जावंक जायना. इट हॅज आवड आसूंक जाय. म्हणजे तें कंटिन्यू आसूं. आतां कला अकॅडमीन पासून कितें आतां कॉम्पिटिशनाक भुरगीं येतात, पार्ट घेतात, येदी व्हडली ट्रॉफी घेतात, वयतात आनी मागीर खबर ना. 1000 जाता, तें चेडूं फर्स्ट प्रायज मेळलो, तें 1000 जाता, ती ट्रॉफी मागीर आहा तें गोवागेर पावली. सो हांव सांगता कितें, इफ यू हॅव एन आर्ट, दीस इज एन आर्ट. सी हे देणें देवाचें. म्हाका हें देणें देवान दिलां. हे देण्याचो हांव कसो वापर कोत्ता तें म्हजें देणें देवाक. सो हांवें म्हज्या देण्यांतल्यान देवाक परगट करूंक जाय. आनी हेंच हांव तियात्रांतल्यान कोत्ता. म्हज्या तियात्राक फर्स्ट ओपनिंग करून सदांच बिब्लिकल आसता. जायते जाण म्हणटा तूं देवाचेंच कित्याक दाखयता, कित्याक दाखोवचें न्हय. म्हाका 15 मिनटां पयलो मेवता, 3 वरां हांव तियात्र दाखयतां दुसरे स्टोरीचो. सो 15 मिनटां म्हाका जर त्यो देवाचे दाखोवपाक कितें भाग मेवता, वाय शुडंट आय. कित्याक हांव कॅथलीक.
म्हजो कायदो म्हजो धर्म पुरगोट करपाचो. सो हांव ओपनिंग करूस बिब्लिकेंतल्यान सुरू करता. म्हणजे ती काणी आनी तियात्राची काणी मिसळ जाता ते भाशेन करता. सो आमचो जण एकल्याचो कायदो. तियात्रांत तुका आवड आसा, यो तियात्रांत. आदले भाशेन आतां तियात्र ना. आतां तियात्रांत सगळे शिकलेले. आदले भाशेन ना. आदले भाशेन म्हाका उगडास आसा. 31 वर्सां आदीं आमी आतां ते जाका वयता, ते तियात्रेस वयता अशें म्हणटाले. पूण आतां तर हांव पासार जाता, हे प्रिन्स जेकब वयता, हे प्रिन्स जेकब वयता. सो ते मायंड सेट चेंज जाला लोकांचे. बिकॉज थिएटर्स डिवेलप्ड. आनी तियात्रांतल्यान कितें जाता, जस्ट तियात्र करून तूं तियात्र कोत्ता म्हणून ना. तियात्रांतल्यान तूं एक डिसिप्लीन मनीस जाता.